सोम्या बाचाव जातली ती थोडींच मू म्हणलें सवाल अंत्यकाळा वा येवंकसच्या शेवटींच्या काळा संबंदी आसा। जुदेव संप्रदाया प्रमाणे जुदेव आब्राहामाची संतत देखून ती बाचावेग पात्र म्हणलें चिंतप आसलें। जेजू असली खात्री ती दिवंक पळयता। केवल आब्रामाची संतत म्हणलें बाचावे कारण जाता म्हणून ससराई दाखोवची नासाची आनी बाचावेग पयशिल्ली गजाल म्हूण जेजू कळयता। हे दिशेन जेजून वापरलेली सर दारवट्याची आनी दाराची। चारय कुशींचो लोक येतलो आनी देवाच्या राजान जेवणाक बसतलो म्हणल्या उतरांनी बाचावेचें देणें जोडूंक सुवार्तेचो संदेश स्विकार केल्ल्या सबारांक फावो जातलें म्हूण जेजू समजयता। आतां जेजूचो संदेश स्विकार करिनासतना म्हणजे अशीर दरवट्यांतल्यान भितर रिगनासतना शकीन दाराची खीळ घाल्या उपरांत रिगोवंक प्रयत्न केल्यार गळाय जातली आनी हो अवकाशच हात चुकोवन वचून चुरचुरो जे पडत म्हणून जेजू जागयता। आतां जी कोण निमाणी आसात ती पयलीं जातली आनी जे कोण पयलीं आसात ती निमाणी जातली म्हणल्या उतरांनी आमी आब्रामाची संतत म्हणून व्हडपण भोगच्यांत आपण पयलीं म्हूण चिंतिल्ली निमाणी जातली आनी सुवार्ता कलतेपणी स्विकार करून अशीर दारांतल्यान भितर सरूंक प्रयत्न केल्ली देवाच्या राजांत वर्ती जातली म्हणलो उलो स्पश्ट जाता। खेळ घालच्या आदीं कार्याक दिवची गरज जेजू तांकां सांगता आनी आमकांय।